हर घर नळ आसा पूण उदक ना अशी परिस्थिती सध्या सांत आंद्रे मतदारसंघात निर्माण जाल्या. फाटल्या 8 दिसां सावन उदक नाशिल्ल्यान रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या अध्यक्षताये खाला सांत आंद्रेच्या भाटी, गोवा वेला, पाले, कुडका, आगशी, मंडूर, नेवराच्या थळाव्या लोकांनी सोमारा भौशीक बांदकाम खात्याचेर मोर्चा व्हेलो. ह्या वेळार सांत आंद्रेचे उदका पुरवणीचो प्रश्न 8 दिसां भितर सुटावो करता अशें आश्वासन भौशीक बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी लोकांक दिलां. तुम्ही शिरदोनच्यान? जाणा मरे, अप्लिकेशन बरोवन घातलें ना. आं. येता म्हणटा सिल्वेर कितले पाठोवन गेलो, बिलां मार मारून वयता पळय. अप्लिकेशन कितले पाठोवन घातलां. आं, पूण काय ना, उदक ना. उदक आतां पावसान लगून येयना. मागीर आतां खंय उदक खंयचें यूज करता तुमी? बोरींग मारलां. बोरींग मारचें आमचे पडलें. कितें दोन मारली, आतां बिलां मारल्या पळय तेणें आमकां कितली, 400 रुपया बिलां मारल्या. आं, उदक काय ना. उदक बिलां मारल्या. आनी तुमकां कितें मागीर शिरदोना? बिलां बिलां दिलाय पळय. आं, नवाची 400 रुपया बिलां येता. हय, उदकाचें आनी पळय अप्लिकेशन बरोवन 3 फावटी घातली जाणा मरे. पळय, आमी आतां पीसी कंटिन्युअसली कॉल करता, मात पीसी कॉल घेयना. आनी आमी आतां ही फोन मारलेलो आसा, ही येता म्हूण सांगला, सो आमी ताका सांगला रावता म्हूण आमी. पण खरें म्हटल्यार पीसीन हेका ब्रीफ करपा जाय आसलें, आमकां सांगपाक जाय आसलें, कित्याक आमी कंटिन्युअसली, हांव तुमकां सांगता, एक वर्स जालें आतां कंटिन्युअसली आमी फॉलो अप करता, कॉलिंग करता. आमचे आमचे स्टाफ आसा ते चडशे उदकांत आसा. जे आमचे एमएलए स्टाफ जे दिता ते चडशे उदक उदकूच पळोवपाक आसा. कंटिन्युअसली हांगा प्रॉब्लेम, थंय प्रॉब्लेम, हांगा उदक ना, थंय उदक ना, हेंच चालू आसा. आनी हेजी जी इन्वेस्टिगेशन आसा तें आमी कंटिन्युअसली करीत आसा. ते सायडीच्यान व्हडले व्हडले कन्स्ट्रक्शन जायत आसा. कन्स्ट्रक्शन येयली म्हणटकूच मागीर तांकां लोक कनेक्शनां दिता आनी जें उदक आमच्या लोकलांक मेळपाक जाय तें खंय ना खंय तांकां वयता. सान आंद्रेन जो मेरेन वॉटर सेक्युरिटी लोकांक मेळना, वॉटर सप्लाय रेगुलर जायना, तो मेरेन न्यू कन्स्ट्रक्शन जे आसतले, व्हडले बंगले जे आसतले ना जाल्यार व्हडले बिल्डिंग्स आसतले, मोर दॅन 2 युनीट 3 युनीट जे आसतले पळय, तांकां कनेक्शन दिवपाचें ना, तांकां परमिशन दिवपाचें.